मोगळा भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव संतोष भरीत मोती फेस्त मागता. फाटल्या सुमार दिसार तावन आमी मोती फेस्ताची तयारी करन आसा. फुलां हाडून आमची भुरगीं इगर्जीक वेतात, नोवेन करतात आनी अशे हे फेस्ताक तांणी तयाराय केला. हे फेस्त आमकां केनारा मंगळुरी क्रिस्तांवांक भारीच बरें फेस्त, कित्याक म्हळ्यार आमी केल्ल्या बरी दुसरी कोणी हे फेस्त करिना. हाका एक चरित्र आसा. 15व्या शतमानांत हांगासर गोंया आमच्या कुळार जावन आसा. थंयसर एक इगर्ज बांदली, माउंट मेरी म्हणून तिचें नांव, आनी थंयसर तावन हे फेस्त सुरू जाल्लें. आनी उपरांत आमच्या मंगळुरांत म्हळ्यार फरंगीपेट आसले त्या इगर्जेंत जोकीम मिरांदा हाणें हें सुरू केल्लें. एक ल्हान इमाज तो घेवन आयिल्लो इटली थावन, आनी ताका म्हणटालो बंबिना, म्हळ्यार ल्हान बाळोक मरयेचे ही इमाज. आनी थंयसर तावन मोती फेस्त म्हणून थंयसर सांगूंक सुरू केलें आनी अशें ह्या फेस्ताची सुरवात जाली. आनीक चरित्र कितें म्हळ्यार श्रीरंगपटणांत आमच्या लोकांक आबूड व्हेल्लें टिपू सुलतानान. ताजे उपरांत 1799 तांकां पाटी सोडले, तांकां सुटका मेळ्ळी. तेय आचारसूंक हे फेस्त आमी करता. हांव तिसरें कितें म्हळ्यार आमच्या गांवांत असले फेस्त दुसरे करतले, म्हळ्यार हिंदू लोक करतले आनी ते फेस्त करता आसतना तेय अशे फुलां हाडटले, सुवादीक फुलां. तीच संस्कृती आमकां पाळून आतां क्रिस्तांवपणाक आयिल्ल्या उपरांत ही संस्कृती आमी दवरल्या आनी अशी जीव फुलां आमची भुरगीं चड करून हाड येतात आनी अशें ह्या फेस्ताक एक नवें सण आयलें. मोगळा भाव भयणीनो, ह्या फेस्तांत आमकां सबार चिंतूंक मेळटा. एक कितें म्हळ्यार हे फेस्त जावन आसा आमच्या माया मोगाचें फेस्त, आनी त्या खातीर आमी ती धानी ती उत्पन्न करता आमच्या गाड्यांनी, ती हाडून थंयसर बेजार करता आनी ती धानी काडून आमच्या जेवणांत भरसून आमी ते जेवता, सेवता, नवे जेवचे म्हणटा. आनी तशेंच खंयसर आमचो लोक आसा की तांकां आमी दान दिता आनी प्रत्येक सरान आमी सांगाता मेळटा आनी ते जेवण आमी जेवता आसतना, नवे जेवता आसतना आमचो एकवट आमी पाचारता. तो एकवट आमकां बारीच चड गरजेचो. आमी आतां संपन्न जाल्या, पूण संपन्न जाल्यारय आमचो एकवट तुटोंक नजो. कित्याक जावन आसा मोरी आमची माय, आमच्या कुटुंबाची माय, ती आमकां सांगाता हाडटा, आमकां ती बरें शिकयता. त्या देखून मागणें करून आमी सांगाता मेळोवन हें जेवण सेवता. सांगाताच आमची भुरगीं जावन आसत आमची दायज. आमकां भुरगीं ना जाल्यार आमकां फुडलें जिवीत ना. त्या खातीर भुरग्यांक आमी फुलां दिता, भुरगीं ती फुलां घेवन येतात, भारी संतोशान ती उडयतात. सकट सांगाता मेळया, सकट लागीं सरया म्हणून आमी ती गायनां गायता. कितल्या अपुरबायेचें हें फेस्त जावन आसा. मोगळा भाव भयणीनो, ही आमची थोडी व्हॅल्यूज म्हळ्यार मौल्यां आमी दवरून हाडी जाय. एक आमची संस्कृती, आमची पाळां आनी मुळां आमकां ती विसरूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या पुर्वजांनी आमकां हें फेस्त दिल्लें. कशें ते आचार सुचे, कशें ते मोरयेक गोड सुचे, कशें आमी कुटुंबां सांगाता बांदून हाडचें, हें सर्व आमकां शिकयलां. हें आमकां गरजेचें. आनी आमी संवसाराच्या खंयच्याय कुशींनी आसल्यार हें फेस्त आमी कित्याक करता, कित्याक म्हळ्यार आमकां मंगळूरकारांक, कोंकणी क्रिस्तांवांक हें भारीच एक एकवटाचें फेस्त जावन आसा. त्या खातीर आमी दबाज्यान करता. सांगाताच ते व्हॅल्यूज ऑफ एकवटायचे म्हळ्यार सांगाता मेळचे ते आमी विसरूंक नजो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या वर्सा आमी करता आसतना हें फेस्त आमी उल्हासान भरया. आमची काळजां उमाडून दीत, आमचो एकवट जोडून दीत, आमची भुरगीं बाळां सांगाता मेळोवन आमी हें फेस्त करता आसतना आमच्या फाटल्या जिविताक आमी देवाक अर्घां दिवया. आनी आमकां देवान आमच्या गाद्यांनी कितें करून दिलां ते सर्व देवाचें दायज आमकां दिलां म्हणून आमी देवाक होगोळशया आनी ताका देवाक अर्घां दिवया. तर परत्यान तुमकां हांव मागतां बरें संतोष भरीत सुकाळ मोती फेस्त. देव बरें करूं. मोगाळ माये
राणी ओ दयाळ माये सुमिया जिजूचे माये तू जाऊ ना सायामची आवय तू आमच्या जिणयेची ससाय मुनशा कुळाची बुडवी काय ओ मोगाळ माये आमचे मोगाचे राणी जशी साळका फुलांती उपराम उदेगात फुलता चिखलांत ती जल्माल्यारी नितळ निर्मळ उरता तशेंच मोरये मोगाळी माये तू जावना सायनीस कळ निर्मळ ओ मोगाळ माये आमचे मोगाचे राणी ओ दयाळ माये सुमिया जिजूचे माये जशी निळशा मोळबार हजारो निकेत्रां झिळमिळटा पुनवेक प्रजळसो संद्रे पृथ्वी सुवंखा निवारता तशें तो माये उज्ज्वल करताय आमचे पातकी जीवन ओ मोगाळ माये आमचे मोगाचे राणी